भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली। नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनातेकार आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे तेन साव। नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनातेकार आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो। नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनातेकार आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौसांचे खातीर प्रार्थुया। येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आणि सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरल्या बावर्त्यां पासत मागणे शासनाचो विशेव दी तांकां येसुम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि प्रितुमीच्या रचनाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो अंकवार मोरयेतावन सलमलो पोन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनातेकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनातेकार आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनातेकार आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा
बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. आनंदाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, सोमी जेजू जिवंत जाता. साबताची रात उतन आयताराचे फांते जाताना मरी मागदलेन आनी ती दुसरी मरी फोंडाक भेट दिवंक आयली. तवळ एकाच जाणें व्हड भुंयकांपणी जाली. सोम्याचो एक दूत सर्गीतावन देंवलो आनी समाधी सरशी येवन शिळा लोळोवन तिचेर बसलो. ताचें स्वरूप जगलण्या बरी परजळतलें आनी ताचें वस्तूर हिमा परी धवें आसलें. ताका पळोवन पार्यागार भियेन तरतरले आनी मेल्ल्या बरी पडले. पूण दुतान स्त्रियांक धैर्य दिवन म्हळें, तुमी कांय भियोवची गरज ना. तुमी कुर्सायिल्ल्या जेजूक सोदतात ते हांव जाणा. तो हांगा ना. ताणें सांगल्ल्या प्रमाणें ताका जिवंत उठयला. येया, ताका निकेपिल्ली सुवात पळया. जेजूच्या कुर्सा मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत लाभलां आनी पातका वरवीं दांपल्ली सर्गींची दारां परत उगडल्यात. जेजूच्या जिवंतपणा विणें आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमच्या जिणयेचो शेवट अस्पश्ट. देखून जर क्रिस्तांतय आमी जियेतांव आनी मरतांव तर आमी खंडीत जावन ताचे सोबे नव्या जिविताक उठतांव आनी ताचे संगी राजवट चलयतांव. पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत वांटेली जातांव. पूण पातका आनी सासण मरणांतावन आमी सुटोंक. अशें ह्या संवसारी राटावळी मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारूंक आमी दिसपडते पेसाडूंक जाय. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी.
हेमखोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज. आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सर्गार चडटा. जेजू जिवन सावन 40 दीस पर्यंत तो शिसांक दिश्टीक पडटस तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारन आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारन व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या भावार्थाचो गुट. जेजू आमच्या पातका खातीर मेलो, तर आमी ताच्या सोडवणेच्या संतोशान जियेवया. जेजू जिवन सावन सर्गार बापाच्या उजवेशीं बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो, तर ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेगान रावया. जैते वन जाल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक परत येतलो. देखून आमी ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेगान राखून रावूंक जाय. तवळ पर्यंत आमी ताचे रास ह्या संवसारांत परगटूंक जाय आनी ताच्यो साक्षी जावन जियोंक जाय. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदेवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदेवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बोक्षी. एम कोंडाच्या बुजांतले आमकां निवार. सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज. आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो आंकवार मरियेचेर आनी धर्मदुतांचेर देंवता. पेंतेकोस्ताच्या परबेचो दीस आयलो आसता. ते सोमेस्त एका सुवातेर सांगाता मेळ्ळो नासले. तेन्ना एकाच जाणें कठीण जड वारें आयिल्ले बरी मळबारतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसोन आसलेल्या त्या घरांत भरलो. तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो. त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ल्या वाचा सक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळी जेरुसलेमांत आयिल्ले थंयसर आसले. वो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेले हर एकल्याक आपापल्या भाशेंत आयकताले देखून लोक सक्कड तटक जालो. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान धर्मदूत धैर्यादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हूण परगटूंक लागले. अशें सबार आनी तांची पातकी जिणी बदल जेजूक सडवणदार म्हूण स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र आत्मो आज पवित्र सभेन ताचो वावर मुंदरिता आनी जेजूची सुवार्ता प्रगटूंक आमकां प्रेरण दिता. पवित्र आत्मो देवान पवित्र सभेक दिल्ले वर्ते देणे. आमचे थंय वस्ती करचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांत आमच्या सांगाता आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोंक आनी परगटूंक तो आमकां जागयता. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर अंकार मरियेक कुडी आत्म्या सुमे सर्गार घेतात. जल्मल्ल्या मनशाक मरोंक आसा. मनशाचें कुडीचें मरण ताच्या सैमांतल्या पथकाची शिक्षा. जेजून आमच्या सैमांतलें मरण आपलें करून कुर्सार मरून पुनर्जीवन सावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. जेजून दिवचें हें आत्मीक नवें जिवीत आमच्या मरणादीक कुडींक तांच्या पुनर्जीवनपणा वेळी खंडीत मेळटलें. सोडवणेच्या चरित्रेंत मरियेचो पात्र विशेष आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गूंड. देवाची खुशी करूंक तिचे सदान अगणित. देखून देव तिका मेसवलो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हेलें. अशें जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचें भाग फावो केलें. देवान मरियेक कुडी आत्म्या सवें सर्गार व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वाखाणया. सर्गाराची आमची माय आमकां तिचे सर्शीन येवंक प्रेरण साव. सर्ग आमच्या जिणेचो शेवट. तशें आसता ह्या 4 दिसांच्या संवसारांत यात्रेका परीची येवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गींचें सूख भोगूंक अत्रे घ्या. आमची कूड पवित्र. स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या. तर आमचे आनी हेरांचे कुडीक गौरव दिया आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान रावया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान
मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आधी तसेच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या बुजांतले आमकां निवार सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर आंकवार मरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. हें जातच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोका जमो हांवें देखलो. तातूंत सर्व देसा भासांचो जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक धवे न्हेसून आनी आपल्या हाती काजरा ताळे घेवन शिंयासणां आनी शेडये समोर उबो आसलो आनी व्हडा ताळ्यान बोब मारून म्हणटालो, तारण शिंयासणार बसलेल्या आमच्या देवातावन, तारण शेडयेतावन. शिंयासणा भोंवती मालगड्या आनी चार जिव्या भोंवती उबे आसले समेस्त देवदूत शिंयासणा समोर साश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन कर म्हणाले. वयते आशिर्वाद आनी महिमा, जाणवाय आनी उपकार स्तुती, मान पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणाक. तेदवा अंतरळी एक व्हड खुणा दिश्टीक पडली. एक स्त्री सुर्यो न्हेसलेली, तिच्या पांया तळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नेकेत्रांचो मुकुट. आज सर्गीतावन मरी आमची माय, ती आमचे पासत देवा बापा पुता पवित्र आत्म्या लागीं विनंती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसांवां मागता. तर मरयेक आमच्या कुटुंबाचे राणी म्हूण स्विकार करया. सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं खालतेपणी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवा करसूंचें बरें मोन आमचें तें रुपीत करूंक तिचे आदर्श आमी घेवया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र सावन, तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान साव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती
भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौसांचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. शांतिसीमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनाती
विनाते कर पवी सभेचे माये आम्हा पासत विनाते कर देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनाते कर बोव नितळी माये आम्हा पासत विनाते कर खत नातले माये आम्हा पासत विनाते कर आपुट माये आम्हा पासत विनाते कर मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनाते कर विचित्र माये आम्हा पासत विनाते कर सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनाते कर रसनाराचे माये आम्हा पासत विनाते कर सडवणदाराचे माये आम्हा पासत विनाते कर बहुशाणी अंकवारी आम्हा पासत विनाते कर माना पात्र अंकवारी आम्हा पासत विनाते कर परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आम्हा पासत विनाते कर पदवेदार अंकवारी आम्हा पासत विनाते कर दयाळी अंकवारी आम्हा पासत विनाते कर विश्वासी अंकवारी आम्हा पासत विनाते कर नीतीच्या आरशा आम्हा पासत विनाते कर जाणवायेच्या सिंहासना आम्हा पासत विनाते कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनाते कर आत्मिक पलंगणा आम्हा पासत विनाते कर मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आम्हा पासत विनाते कर भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आम्हा पासत विनाते कर गुप्त गुलोबा आम्हा पासत विनाते कर दाविदाच्या बुरसा आम्हा पासत विनाते कर दाडियाच्या बुरसा आम्हा पासत विनाते कर सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनाते कर सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासत विनाते कर सर्गींच्या दरवाट्या आम्हा पासत विनाते कर पांत्याफाराच्या नेकेत्रा आम्हा पासत विनाते कर पिडेस्तांचे बलायके आम्हा पासत विनाते कर पातक्यांच्या आश्रया आम्हा पासत विनाते कर दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा पासत विनाते कर क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासत विनाते कर बोडव्यांचे राणीये आम्हा पासत विनाते कर पात्रियार्कांचे राणीये आम्हा पासत विनाते कर प्रवादींचे राणीये आम्हा पासत विनाते कर अपोस्तलांचे राणीये आम्हा पासत विनाते कर मार्तिरांचे राणीये आम्हा पासत विनाते कर अंकवारींचे राणीये आम्हा पासत विनाते कर सोमे सांता भक्तांचे राणीये आम्हा पासत विनाते कर सैबाच्या खतावीण गर्भी संभावले राणीये आम्हा पासत विनाते कर सर्गी घेतले राणीये आम्हा पासत विनाते कर बहु पवित्र रोजारीचे राणीये आम्हा पासत विनाते कर कुटुंबाचे राणीये आम्हा पासत विनाते कर समाधानाचे राणीये आम्हा पासत विनाते कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगोस आमका ये सोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमका ये सोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकुळ तामची कर तुझे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करी नका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौसवचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बासायल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वाक्य 20 आनी 6. उपरांत जेजू तांचे सांगातात दोंगर देंवोन येवन एक मैदान सुवातेर रावलो. थंय शिसांचो एक व्हड जोमो ताचे बोवारी आसलो. उपरांत आपल्या शिसांचेर आपले दोळे उबारून तो म्हणालो, तुमी दुर्बळी कितलीं बागी, देवाचें राज तुमचें. तुमी आतां भुकेल्लीं कितलीं बागी, तुमी दादोशी जातल्यात. तुमी आतां रडतेलीं कितलीं बागी, तुमी हसतल्यात. मनशा पुताचे शीस जाल्ले पासत मनीस तुमकां द्वेषीत जाल्यार
तुमचेर बहिष्कार घालन वा तुमकां केंडून तुमचें नांव सुकोटें म्हूण तुमकां तिरस्कार करतीत जाल्यार तुमी कितलीं बगी. त्या वेळार तुमी संतोश पावा, वय उल्हासान उडी मारा, कित्याक सर्गारासांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तांच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक हेच परी चलयल्लें. पूण हाय तुमकां ग्रेस्तांक, कित्याक तुमी आतांच ददोशी जाल्यात. हाय तुमकां जेवन खावन तृप्ती आसलेल्यांक तुमी बुकेताल्यात. हाय तुमकां आतां हांसतल्यांक तुमी दुखेस्त जावन रुदान करतल्यात. हाय तुमकां लोकांतावन शिफारस घेतल्यांक तांच्या पुर्वजांनी फडकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच पुगारल्लें. देवाचें उतार हें. भाग्यवंतपणाक आपयिल्लो देव आमी बागी जावंक आशेता. हें कसलें भाग्यवंतपण? संवसारी चिंतपाचें, मनशा येवजनाचें न्हय, बगार देवाच्या राजान सासणीक बाळचें आनी यथेश्ट फळ आपणावचें. हें कशें साध्य म्हणल्या सवालाक जेजू आयच्या सुवार्थेंत स्पश्ट आनी सरळ जावन जाप दिता. खरो संतोश जेवणा खाणांत हेरांक हिणसितना फट साक्ष दिवन प्रवाद्यांक कश्टितना आनी हेरांतोन शाबासकी जोडतना लाबाना. बगार जिणयंतेवचे कश्ट सोंसतना, निती खातीर ताण येतना, खालतेपणान देवाच्या उतराक मान बागयतना लाभता म्हूण जेजू 8 बागी विशांत शिकोवन दिता. मनीस देवाचेर भरवसो आनी विश्वास दवरतना ताचो मनोभाव बदलता आनी देवाचें रुपणें आनी सारकें हेरांतय वळखोंक आनी तांकां फावो तो मान आनी गौरव दिवंक शकता. तसलो मनीस उदका देगेर लायलेल्या आनी व्हळांत आपली पाळां रोंबयलेल्या रुखा सारको. गरमी येतना ताका भिरांत ना, ताची पानां सदांच पाचवी. सुकाजाडीची ताका पर्वा ना आनी फळां दिल्या बगार तो केदींच रावना म्हणटा प्रवादी जेरेमिया. उदका देगेन रोयलोलो हेरांक सावळी दिवचो, फळां फुलांनी भरलेलो रूख जावंक जेजूची शिकवण आमकां कुमोक करून दी. भाग्यवंत कुटुंबाक कुटुंबाचें समर्पण. जेजू मोरये जुजे तुमच्या आश्रयकाल आमी धांवून आयल्या. तुमच्या पवित्र पांयांक पडोन तुमकां नमान करता. आमचे कुटाम तुमकां समर्पिता. आमी ते येदोळस तुमचे जतनेक ओपून दिला. तुमी आमच्या घराण्यांत वस्ती करून तुमीच आमकां चलोवन व्हरा. आमचे अत्रेक सूख दूख कश्ट वावर आमी तुमकां भेटयता. आमचे घराणे भावार्थाचे, मोगाचे, भाग्यवंतपणाचे आनी समाधानाचे बिडार जावं. आमचे मदलो एकवट तीर जावं, माया मोग वाडो. जेजू, तूं तुज्या बापाच्या कामार देवळांत व्हरून जुजेक मोरयेक सुकलोय तरी परत तांकां पाटी मेळ्ळोय. परगांवांत आसलेल्या आमच्या मोगाच्यांक आमचे थंय एकवटान दवर. तांकां सुरक्षीत सांबाळ. तुजेर भरवसो अंतरलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या राजांत आसरो दी. मोरये आमचे माये, आमचे पासो जेजू लागीं विनाती कर. तूं आमची आवय मोगाची. आमचे कुटाम जावन तुका मोगाचें. आमच्या गरजांनी तूं सदांच पाव. सर वायटांचेर जैत व्हरूंक आमकां शिकय. शेगुणाचो मारोग आमकां दाखय. शेकीन तुज्या पुताच्या राजांत आमकां व्हरून पावय. जुजे मोगाळा, जुजे दयाळा, तुवें जेजू बाळकाक हेरोदीच्या दावलेंतलो राखलोय. सुताऱ्याचें काम करून तुज्या कुटुंबाक तुवें पोसलें. आमकां सर्व विघ्नान वारांतली राखून व्हर. आमचो दिसपडतो ग्रास सोडूंक आमकां कुमोक कर. जसो तूं नितीवंतांनी प्रामाणीक तशें आमकांय नितीवंतांनी प्रामाणीक कर. जेजून आनी मोरयेन दाखयल्ल्या शेगुणाच्या मार्गान तूं आमकां चलोवन व्हर. आमच्या कुटुंबाचेर आनी संवसारांतल्या सर कुटुंबाचेर तुज्या भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद आमी मागतांव. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावन तुजें रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें
जेसो भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. सबार भाव भयणींनी ह्या तेरसा वेळार मागोवंक तांची विनवणी धाडून दिल्यात तशें आमची विनवणी तांचे संगी मेळोवया आनी सर्वेस्पर देवाच्या पांया तळी दवरया. आमच्या कश्टा दुखांनी आनी गरजांनी देवाचो आदार आमी आतां मागया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ह्या तेरसान सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबाचेर भाग्यवंत कुटुंबाचो आशीर्वाद आमी मागया. जेजू मरी जुजे ह्या कुटुंबांत सर्व कुटुंबांत वस्ती करून दीत. सर्वेस्पर देवाची दाराळ बेसावां त्या कुटुंबाचेर देंवोन दीत म्हूण मागया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसाव आमचेर घाल सलोंच्या कामी देवाचे कुशे खाल शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागतां तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागतां तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.